प्रितीच्या भयणी भावानो, मान्योंत आग्नेलाच्या नव्या नोवेनांत वांटो घेवंक सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. मान्योंत आग्नेल देवाचो आनी पोरजेचो प्रमाणीक सेवक हो नव्या नोवेनाचो विशय. मान्योंत आग्नेल पोरजेचो यात्नीक कसो सदांच लोकांच्या सुखा दुखांत मिसळ जावन आपले मिसांव पुरें करूंक एक नमुनो जालो. आयज आमी पाद्री आनी मोटवाश्या पासत मागता. हातूंतले बरेच जाण आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना पयस पयस जोळी मोळी भोंवून आठव्यो भासो शिकोवन आनी उलोवन जायत्यांक जेजूशी ओडून हाडूंक दिरादीक आनी काळजीदार मिशनार कशे वावुरतात. आपलें मन संवसारी वस्तूचेर दवरिना जावंक आमच्या पाद्री मोटवाश्या पासत खेरीत भाशेन मागुया. अवघड परिस्थिती मदें तांणी भिरांती विणे जेजूचें मिसांव फुडें व्हरूंक तांकां देवीक धीर आलाशिरो मागुया. ह्या मिसाची इंतेसावा एन्सन एथन आनी एबनी फेर्नादीस बरी भलायकी मागता. आल्वेर्नाज आनी रेबी फेर्नादीस कार्मोना थावन दिनवास्ता आनी एजियल बरी भलायकी मागता. एंथनी आनी लॅन्सी तवारीस कोर्ताली थावन जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता. एलिशा मिरियम पेरेरा दिनवास्ता जल्मा दिसा आनी बरी भलायकी मागता. मारिया रेविता कुलासो वेली थावन दिनवास्ता आनी आपल्या खासगी इंतेसांवां पासत मागता. सेलिना नॉर्टन नोगेरिया पेंजीम दिनवास्ता आनी बरी भलायकी तशेंच आपल्या खासगी इंतेसांवां पासत मागता. तेरेजिना नॉर्टन फेर्नादीस पेंजीम. लेस्ली फेर्नादीस बरी भलायकी मागता. अंतोनेत अफोन्सो गोवा वेल्ला थावन लॉरिसन एंटनी फेर्नादीस पिडेंतलो पेकोवणी आनी बरी भलायकी मागता. लेस्ली फेर्नादीस गोवा वेल्ला थावन. आयच्या मिसांत वांटो घेतल्या होली ट्रिनिटी बेनावली फिरगोजेचे पादविगार पाद्री लिगोरिनो डिकॉस्टा आनी ताच्या फिरगोजकारांक काल आयच्या मिसाचो मुखेल यादनीक जावन आसा बाणालेचो होली ट्रिनिटी फिरगेजीचो पादविगार पादर लिगोरिनो डिकॉस्टा जो आपल्या फिरगोजेची रोमार घेवन पिलार आयला. ताका आनी तांच्या फिरगोजकारांक माये मोगाचो येवकार. तुमच्या इंतेसांवां पासत आमी मागता. सगळीं उबी रावून सुरवातेचें गीत गावया. मनशां मोदलो व्हडत्या देवा निवडलोलो व्हडत्या देवा कामचो नोमान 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 देव मोन्याऱ्या वोय बो मोयमा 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 व्हडत्या देवा नोमान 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 देव मोन्याऱ्या वोय बो मोयमा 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 व्हडत्या देवा. देवा नांवान आमचे मुखार आमच्या नांवान देवा मुखार उबो रावच्या तो तोयार नोमा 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 नोमान देव मोन्यार्या वोय बो मोयमा मोहिमा मोहिमा वोडत्या देवा. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमच्या सुब्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, मान्यवंत आग्नेलाच्या 97 पुण्यतिथी तयारेच्या 9व्या नोवेना दिसाच्या मिसा बलिदानांत सगल्यांक तुमकां येवकार. आयचो मुख्य विशय मान्यवंत आग्नेल देवाचो आनी पोरजेचो प्रमाणीक सेवक. मान्यवंत आग्नेल पोरजेचो याज्ञीक कसो सदांच लोकांच्या सुखा दुखांत प्रस्न आडकळ्यांत मिसळ जावन तांकां फावो तो वेळ दिवन गरजेवंतांक पावून आपलें आनी तांचें मिसांव पूर्ण करूंक एक नमुनो जालो. आयज आमी आपलो गांव, घरदार, नांव आनी ग्रेस्काय सोडून जेजूच्या कुर्साचेर नदर थिरावून आनी होच कुरीस वेंगोवन जेजूचे खरे आनी नीज शीस जावंक सोदतल्या पाद्री आनी मोटवाशां पासत मागता. हातूंतले बरेच जाण आपल्या जिविताची पर्वा करिनासतना पयस पयस जळीमळी भोंवून आठव्यो भासो आयकून आनी उलोवन जायत्या जेजूच्या कुर्साशी हाडून जोरोन मरोन दिरादीक आनी काळजीदार मिशनार कशे वावुरतात. देवचाराचे तरेतरेच्या ताळणेंत पडना जावंक मिशनरी हावेस सोडून आपलें मन संवसारी वस्तूचेर दवरिना जावंक आमच्या पाद्री मोटवाशां पासत केरीत भाशेन मागुया. लांगड्या आनी आगोड परिस्थिती मदें तांणी बिराती विणें जेजूचें मिसांव फुडें व्हरूंक तांकां देवीक धीर आलाशिरो ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. ही चेतना आनी कल्पना आमच्या मनांत धरून आतां ह्या मिसाचे भेटेक आमी सुरवात दिवया आनी पयले सुवातेर आमची पातकां आमी खालतेपणी ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर्पुवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा पयलीं म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरीं सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पुर्वेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sumia, sumia, sumia kaklutku. Sumia, sumia, sumia kaklutku. Sumia, sumia, sumia kaklutku. Kaklutku. Krista, Krista, Krista kaklutku. Krista, Krista, Krista kaklutkur. Krista, Krista, Krista kaklutkur. Kaklutkur. Sumia, sumia, sumia kaklutkur. Sumia, sumia, sumia kaklutkur. Sumia, सोम्या सोम्या काकूत कोर, काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुजे पवित्र सभेच्या सेवकांनी हेरां कडची चाकरी करून घेवची म्हूण न्हय, पूण तांणीच हेरांची चाकरी करची म्हूण तुवें जेजू वरवीं शिकयलाय. तुजे पवित्र सभेच्या मुणयाऱ्यांक तांच्या कामान सुसुडाय आनी बोलेपण आनी मागण्यान तिराय दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तकावेलें वाचप. हांवें जुआंवान सर्वेस्पोर म्हाका कितें सांगता तें आयकलें. 7 दिसांचे पवित्र सभेच्या दुताक अशें बरय, देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नखेत्रां धरून आसा ताचो हो संदेश. तूं कितें करताय तें हांव जाणो. तूं जिवो आसाय म्हूण लोक समजता, पूण खरें म्हणल्यार तूं मेलाय. देखून जागो जा आनी जें कितें तुजे भितर मरूंक पावलां ताका गोठाय दी. तुज्यो करण्यो म्हज्या देवाच्या दोळ्या मुखार पूर्ण म्हूण म्हज्यान म्हणूंक जायना. देखून तुवें पयलींच संदेश आयकलोय तेन्ना कितले जतनायेन तो घेतलोय ताचो उगडास कर. तो तेच जतनायेन सांबाळ आनी जिवीत बदल. तूं जागो जायना जाशी जाल्यार चोर कसो हांव येतलो आनी हांव येतलो ती घोडी तुका कळचीच ना. पूण 7 दिसांत कांय जाणांनी आपलीं आंगवस्त्रां नितळ सांबाळ्ळ्यांत आनी तीं पुरतीं देखून धवें न्हेसून म्हजे बरोबर भोंवतलीं. जैत व्हरता तो असल्या धवे आंगवस्त्रांनी न्हेसयलोलो आसतलो आनी ताचें नांव जिविताच्या पुस्तकावेलें हांव काडून उडोवचो ना, पूण म्हज्या बापाचे आनी ताच्या दुतांचे हुजीर तो म्हजो पाटलावदार म्हूण हांव परगटतलो. कान आसत ताणें आत्मो पवित्र सभेक कितें सांगता तें आयकुचें. देवाचें उतरें. देवाचें व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. जैत व्हरतात तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. सगळीं म्हणुया, जैत व्हरतात तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. सर्वेस्परा, तुज्या तंबूंत बिडार करूंक कोणाक मेळत? तुज्या भोव पवित्र दोंगरार कोणाक तिकाण करूंक तांकत? चुकी विणें भोंवता, न्याय नितीन चलता, काळजान तावन सोत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलांडां घालिना असल्याच मनशाक. म्हणुया, जैत व्हरतात तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लचंडां घालिना, खोट्या नसच्या मनशांक कांटाळटा, पूण सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक मानान लेखता असल्याच मनशाक. म्हणुया, जैत व्हरतात तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. उश्णें दिता, वाड घेना, लोंच खावंक कबूलना, निरोपराध्याक वायट करिना असल्याच मनशाक. जो मनीस असो चलता तो तीर आसतलो सदांकाल. म्हणुया, जैत व्हरतात तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. देवान पयली आमची प्रिती केली, आमची पातकां नाटक करूंक ताणें बोली कसो आपल्या पुताक धाडलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोबया. जेजू जेरिको नगरान भितर सरून तेवशिल्यान चलत वेतालो. थंय जाक्यो नांवाचो मुखेल दोण वसुलदार आनी आस्तीक मनीस आसलो. जेजू कोण तो पळोवंक तो सोदतालो, पूण आंगान मोटवो देखून लोकांचे केटीक लागून ताका मेळना जालें. ह्या पासत ताका पळोवचे खातीर तो फुडें धांवून वचून एका रुमडाच्या झाडार चडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन वेचो आसलो. त्या जाग्यार पावतच जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हणलें, जाक्यो बेगीन देंवून ये, तर आयज म्हाका तुमगेर वचून रावंक जाय. आनी तो बेगीन बेगीन देंवलो आनी व्हडे खुशयेन ताका आपल्या घरांत घेतलो. हें पळोवन सगळे लोकान गुणगुणून म्हणलें, पातक्या मनशांगेर रावंक गेला मरे हो. नीट उबो रावून जाकेवान म्हणलें, सायबा, आतांचे आतां म्हज्या गिरेस्तकायेचो अर्दो वांटो हांव गरिबांक दितां आनी हांवें कोणाक फसयल्यात जाल्यार चोपट परतून दिता. जेजून ताका म्हणलें, आयज ह्या घराक तारोण आयलां, कित्याक होवूय आब्रावांचो पूत. तर सांडोल्यांक तें सोदूंक आनी तारूंक मनशाचो पूत आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. सोयीक मेवता तितले पावटी आमचो पाप साहेब आपली शिकोवण दितना अशें म्हणटा, तूं जर क्रिस्तांव म्हूण दाखोवंक सोदताय, सेवेचो मनीस जाव. सेवा जावन आसा आमच्या क्रिस्ती जिविताचो एक मुखेली वांटो. If you want to give witness to Christ and your Christian life, be a man of service. That is the core of our life. मोगाच्या बाबा भयणीनो, डेवीड पाकर हो एक आयलंडांतलो बरो उलोवपी आनी हालींच्या वर्सांनी ताचे जिविताची कन्वर्शन जाल्या उपरांत, जिवीत बदलल्या उपरांत तो ह्या आनी त्या जाग्यांचेर आपली गवायकी दिता. आनी तो म्हणटा, दुसऱ्यांची सेवा केल्या बगर म्हाका तार मेळना. आनी एकदम बरो मनीस डेवीड पाकर, जो तुमी यूट्यूबाचेर मारले जाल्यार ताची आख्खी टेस्टमनी, ताच्या जिविताची कथा तो सांगता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी या जेरिकोचो जागो एकदम बरो आसलेलो जागो जेजूच्या काळार. आनी थंयसर ते जे पाद्री जेरुजाल्यांत रावताले ओ सेवा दिताले ते सगळे जेरिकोक रावताले, सुमार 30,000 पाद्री. आनी जेजू त्या रस्त्या वेल्यान चलतना कालच्या दिसाक एक गोडणी घडली. ही दुसरी गोडणी मुखेल दोन वसुलदार, चीफ कलेक्टर, टॅक्स कलेक्टर ताका पळोवंक सोदता. तो जेजू कसो पळोवंक पावलो काय अशें दिसता की ताच्या सांगात्यांनी, अदीक करून बागेंत माथ्यो जाणें शुभ वर्तमान बरयला तोवूय एक दोन वसुलदार टॅक्स कलेक्टर, ताणें घोडेक जेजूची खबर ताका सांगली. आरे, आमकां समाजान पयसायल्यात, आमचे लागीं गिरेस्तकाय आहा पूण भितरली खुशालकाय आमकां ना. जेजू म्हणटात तो नाजरेतचो, ताणें आमकां खुशालकाय दिवंक जाता, हांव ताच्या फाटल्यान वेता. आनीक जाकिवोस जाचे लागीं गिरेस्तकाय आसलोली, नांवां आसलोले, पूण लोकांनी ताका मानून घेयनासले, तो हो जेजू कोण तो पळोवंक आशेता. आमी आमच्या जिवितांत जेजूक मेळूंक प्रयत्न करूंक जाय. जेजू म्हज्या जिवितांत कोण, जेजू म्हज्या जिविताक हांव कितलो येवकार दितलो, जेजूक म्हज्या जिवितांत कितलो पुर्यान हांवें जागो दिवंक जाता, हाचेर बारीकसाणीन आमी नदर मारूंक पाद आग्नेलाच्या पांय सरशीं आयिल्लें आसतना आमी मागूंक जाय. दुसरें म्हणल्यार तो त्या रुखाचेर चडूंक वावुरता, रुमड्याच्या झाडाचेर. तितलें सोंपें आसूंक ना ते झाडाचेर चडूंक, पूण तो म्हणटा म्हाका जेजू पळोवंकूच जाय. जेजू आमकां मेवतलो जाल्यार आमकां इल्ले त्रास पडटले ना न्हू, आनी आमचो भावार्थ जितलो वाडटा तितले आमकां त्रास जातले, त्रास रचून हाडटले, गाराणें घालतले, जायते वायट उलयतले. हे वेळार आमी आंग काडूंक जायना. जाक्यो मोटवो आसलेलो, शॉर्ट मॅन, आनी त्या झाडाचेर चडूंक ताका कोश्ट, पूण जेजूक मेळूंक वचूंक तो फाटीं सरना. तो दोन वसुलदार म्हणटच ताका घडयेक लोक त्रास करतले आसले, बरे भाशेन आपणाक जेजूक पळोवंक जाय म्हूण तो त्या रुखार चडटा. आनी कितें जाता आमी पळयलां, जेजूची नदर आनी ताची नदर एक जाता. आमी जेन्ना जेजूक मेळूंक प्रयत्न करता तेन्ना जेजूची नदर आमचेर उरता आनी आमची नदर जेजूचेर उरता. We learn to focus ourselves on Christ and we believe that Jesus focuses on each one of us, on me, on you. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ही नदर जाकिवाक पुरो जाली. सायबा, तूं म्हज्या घरांत आयलाय, तुका येवकार, पूण आयज तान हांव बरो मनीस जाता, म्हजे गिरेस्तकायचो अर्दो वांटो हांव गरिबांक दितां, आनी कोणाकूय जर हांवें नाडल्यात, फटयल्यात, आनी फटयतालेत ते, टॅक्स चड घेतालेत लोकांचे, तांकां 4 पावटी हांव परतून दितां. What a conversion. जेजूची जिवीत सेवेचें जिवीत जालें. ह्या सोडलेल्या मनशाक आपल्या जिवितान भितर काडलो. केदी व्हडली सेवा ताणें दिली जाकिवान. ड्रेस्टीक डिसिजन जेजून आपल्या जिवितान तेंच केलें. सदांच ताणें सेवा केली, कोडकारांची सेवा केली, पातक्यांची सेवा केली, उद्दृश्टांक सांपडलेल्यांची सेवा केली. पादाग्नेलान आपल्या जिवितांत सेवा केली. पयसुल्या गांवांत ताका धाडलो, खेड्या गांवांत. वडिलाच्या उतराक मान दिवन कुमटा त्या काळार ताणें सेवा दिली. सादो लोक पूण मोगान अपुरबायेन सेवा केली. सिरोडा आसलेलो, सावंडे आसलेलो, मोगान सेवा दिली. गरिबांची सेवा केली, गरजेवंतांची सेवा केली. रायतूरचे सेमिनारींत आसतना आपल्या सेमिनारिस्तांची सेवा केली. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हें आमचें नोवेन फळाबरीत जातलें. सेवा दिवची मनशां आमी जावया. आनी सेवा दितना कोणाक आमी सेवा दिता, आमकांच पर्यंत ताची याद आसूंक जायना. हांव सेवा दिता जेजूक. तो जेजू गोडीक ल्हानांतल्या ल्हाना मनशां वरवीं सेवा घेवंक येतलो. त्या मनशांक पळयनासतना जेजूचो रुपकार जेन्ना आमी आमकां मेळटल्या मनशांक आमी दिता तेन्ना आमी जेजूक आमची सेवा दिता. When we humbly give our service to each and every person we encounter, we give that service to Jesus. हेंच एका एका यादनिकान मोटवाच्यान आनी आमी सगल्यांनी दिवूंक आमकां कुरपा ह्या मिसाचे भेटेन मागुया आनी जाता तितले आमी प्रयत्न करुया. उबी रावया. देवाच्या उतरांतल्यान आमकां सगल्याक मान्याबंत पाद आगदेला भाशेन जेजून आमकां दाखयल्ले खेरीत आपल्या देखींतल्यान शेवे चाकरीची मनशां आमकां जावंक एक संदेश आमकां मेळ्ळा. तर ह्या प्रमाणे आमी जेवच्याक कांय मागणी आतां आमी सर्गीच्या बापा मुखार घालुया. पवित्र सोबेचे फुडारांनी आपल्याक फावो जाल्ले आपोवण्याचें आनी मुनियरपणाचें व्हडतेपणाक ओलकून घेवंक आपल्यो जबाबदाऱ्यो व्हडा उमेदीन आनी मोगान करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूत कर. मिसामांनी आनी पयसुल्या वाठारांनी जेजूची बरी खबर शिंपडावंक वावुरतल्या यादनिकां आनी मठवाशां पासत मागून देवान तांकां सुरक्षीत दवरूंक आनी तांणी भियेनासतना काळजीदारपणान जेजूची खबर आपल्या कोन्यांतल्यान आनी बऱ्या उतरांतल्यान परगटूंक आनी तांच्या एकसूरपणाक देवाचें आसणें ती अणभवंक म्हूण आमी मागुया. दोयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूत कर. आमचो राजकारभार चलयतल्यांनी भेदभाव, वेगळोचार आनी जातीक लागून उप्रासलेले तंटे पयस करूंक, दुबल्या धाकट्यांचे कोस ल्हव करूंक निर्णय घेतल्या पुरो म्हूण बापाचो आदार तांकां मागुया. दोयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूत कर. देवाच्या उल्याक जबाब दिवन पाद्री वो म्हत्वाशी जावंक फुडें सरलेल्या सगळ्या सिमनारिस्तांनी आपली आकाणी सुफळायन करून क्रिस्ताच्या काळजा सारके हुरबेवंत आनी बागयोंत यादनीक वो म्हत्वाशी जावंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूत कर. भोव मोगाळ बापा, ही आमची कांय मागणी काळजांतसून तुका उबारलेली ती तूं मानून घे. आनी आयज आमी कितें मागलां आनी आमकां गरज तें आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. यादनिकुंडो समोर पिता, आमची मनां समोर पुया, आत्मिकुंडो तयार करता, काळजां आमची तयार करया. यादनीक दाकारोच भेटयता, आमी आमची जीण भेटोया. क्रिस्ता रोगोत तो कोण दिता, पियूंक आमी आयती जावया. सुर्गी जेवण तयार जातलें, भोगतान मारून लागीं सोरया. क्रिस्ता रोगोत पिवण जातलें, आमच्या आत्म्याक दादोस करया. मोगाच्या भाव-भयणींनो, म्हजें आनी तुमचेंय बलिदान सरपुर्वेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. पवित्र बापा, आपल्या जिविताचें बलिदान करूंक वेच्या वेळार तुज्या पुतान शिसांचे पांय धुले, ताची देख घेवन पवित्र सभेच्या सर मुणयाऱ्यांक खालतेपणी दुसऱ्या पासत मिनोतीन वावरूंक आनी हे भाशेन आपणाकूच एक आत्मीक बोली करूंक तुका भेटोवंक तांकां आदार दी म्हूण आमी विस्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराथाय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काडी आनी सोर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। आमचे दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासताव जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनी एक देणें। आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी व्हडवीक बिलकूल चडना, तरी असले प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडोवत वेता। देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात, ताचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता। Povit, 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 tolbaranso sorves portu povit, sorgani sosar bolja tuča vojvova, un sorgi tuka zoj zoj, sorves poračena ve jeda taka zoj, un sorgi tuka zoj zoj. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर, तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पश्चात समोर पुंची। तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकाचें भोसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात। बाबार्थाचो गुड परगटुया। जेजू मेलो, जेजू जिवोन जाला, जेजू मेलो, जेजू जिवोन जाला, जेजू नव्या येतलो, जेजू नव्या येतलो। बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो भक्ती उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक, सिमियो आमच्या आदारी गवळी बापाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय। पुनर्जिवनपणाचो बरवसो दोनून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर, तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर। आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता। आंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिचो पोती बागेवन जुसे बागेवन दोन आनी सोर काळी तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सागाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सरुंडारा जेजून आमकां सगल्यांक म्हणलां, हांवें केलां तशेंच तुमीय करात. हांवें शेवा चाकरी केली, पांय धुवन म्हज्या शिसांचे, आतां तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक, दुसऱ्या उतरांनी शेवा चाकरी करूंक सगल्यांक आमकां तो जेजू पाठयता. तर हेंच मनांत धरून आतां आमकां सगल्यांक ही कृपा फावो जावच्याक खेरीतपणी ह्या ते जेजू शिकयलेलें प्रातोन आतां बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो दिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सहजकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवोतकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जजयताय राजू चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ओ जेजू आमकां सगल्यांक शेवा चाकरी करूंक पाठयता. तर आमच्या बाबा भयणा सवें ताका आमी पळोवन मोगान खोशयेन उमेदीन शेवा करपाक आमी आतां ताका शिवंक वेता. ती सगली सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमची गरज जेजू सोडवणारा तकलेक जशें सादें तशें आमी तुका नेणार मनशांची कोण भुकेलोल्यांक जेवण तानेलोल्यांक पिवण पिडेवंतांक इलाज गरजेवंतांक आदार दुखेस्त जाल्ल्यांक बुजवण उदार काळजान बागोवन तुका आमची गरज तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा तकलेक जशें सादें तशें आमी तुका तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा तकलेक जशें सादें तशें आमी तुका. जेजू आमच्या काळजान आयलेलो आसा. एक गोडीभर आमचे दोळे बंद करुया. काळजान आयलेल्या जेजूक दिन वाचुया. प्रार्थुया. मोगाच्या बापा, सर्गीच्या खाडान आनी पियण्यान दादोशी जावन दिनवाशी काळजान तुका आमी हें प्रार्थना करता. तुजे पवी सभेचे सर्व मुणयारी तुज्या शुभ वर्तमानाचे आनी संस्कारांचे विस्वासी सेवक आनी प्रितीमोगाचे देखीवंत परगटणार जावन तुका बापा मोहिमा दिवं आनी समेस्त मनशांक तुजी सडवण पावो. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसुया. आनीक एक पावट इश्टानो तुमकां सगल्यांक माई मोगाचो येवकार ह्या पिलारच्या दोंगरार ह्या पवित्र जाग्यार तुमी आसतना मानवत आग्नेलाच्या मजतीन देवान तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावर धंद्याचेर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमची कालती मागणी. आयज केदी भाशेन आमी दिन वाचता मिसाची भेट भेटयलोल्या फादर सेर्थोर रॉड्रिगीस जो सेंट सेबेस्टियन कॉपेलाचो कॉपेलांव बानावली, तशेंच देवाची उतराची मोडणी केल्लो फादर लिगोरीन बाणावलीचो होली ट्रिनिटीचो पादविगार, तशेंच फादर क्लिफर्डा आसा आमचे मदें होली ट्रिनिटीचो कॉपेल पातकूर. तुमकां तुमी आयज येवन ही आमचे पासून मिसाची भेट भेटयली देखून तुमकां दिनवासतांव आनी तुमचे सांगाताक तुमच्या फिरगोजकारांकूय तुमी हाडलेले आसा देखून तुमकांय माई मोगाचो येवकार आनी मानयो आग्नेलाचे मुजतीन देवान तुमकां जायते आशिर्वादान भरची म्हूण आमची कालती मागणी. तशेंच आज आमचे मदीं फादर शर्ली आसा जो आपल्या भुरग्यांक आमचे फादर आग्नेल सेंट्रल स्कुलाचे भुरग्यांक घेवन आयलेलो आसा. हीं भुरगीं जेन्ना आमचे मदीं आसान मानयो आग्नेलान तुमकां भरपूर बेसांवांनी भरची म्हणून आमची कालती मागणी. मोगाळ इश्टांनो, फाल्यां मानयो आग्नेलाचो दीस. तुमची खेरीत इतिहासां पासत मिसां दिवंक जाय जाल्यार कॉपिला आमच्या ऑफिसांनी दिवची. कोंकणी बायबल डायरी 2025 आमच्या पुस्तक शाळांत विक्रीक आसा. आमकां जाय इश्टांनो तुमी दर एक कुटुंबांनी हें देवाचें उतर व्हरचें, वाचचें, ताचेर नियाळ करचो आनी देवाच्या उतरांतल्यान तुमी वाडचें म्हणून आमची कालती मागणी. आमचे पिलारचे भुरगे जे पाद्री जावंक शिंकतात ह्या आकारणेच्या वेळार तुमी कोणूय दुडवांचो आदार दिवंक सोदतात जाल्यार आमच्या ऑफिसांत बसीस डेस्क ऑफिसांत दिवची. फाल्यां नोव्हेंबराची 20 तारीख मानयो आग्नेलाचो दीस. मिसां सकाळीं 5:30, 6:45, 8 आनी दोबाजीक मीस 9:30 वाजता, जातून मोमानेस बिस्म सबोस्तिया मास्केरिनस मुखेल यादनीक असो हें भेटयतलो. आमी मागता तुमचे त्या इश्टानो येवन तुमचे पासत आनी मानयो आग्नेला पासत ताका सांताचो मान मेळोवंक आमी मागुया. त्या उपरांत 11:30 वरांचेर मीस आसतलें आनी सांजचे 4, 5, 15 आनी इंग्लीश भाशेन 1:15. सांजचे 7 वरांचेर फादर आग्नेलो स्कुलाच्या आंगणांत आमकां बाळगून दवर हो फ्री तियात्र आसतलो. आमी सेमिनारीच्या हॉलांत पिलार मिशन एक्झिबिशन घातलेलें आसा आनी खेरीत भाशेन जंय जंय पिलारचे मिशनार वावुरतात त्या त्या जाग्यावेल्यो वस्तू आमी ह्या एक्झिबिशनान दवरल्यात. म्हणटच आमची भारताची परंपरा, संस्कृताय जावं आमच्या धर्म प्रांताची संस्कृताय थंय वचून तुमी पळोवची. वावराड्याचो इश्ट आनी फादर आग्नेलो स्कॉल हे चालू आसात. हातूंत आमी खेरीत भाशेन पवित्र सभेची गजाल, पिलार संस्थेचो मिशनरी वावर, तरणाट्यांक मार्गदर्शन आमी थंय घालतात. म्हणटच तुमी सबस्क्रायब करून आमकां आदार दिवचो. Pilar societies of apostolic life मिसाल ह्या संस्थेचो अंतरराष्ट्रीय सभा जातली ताका हाजीर जावंक रोमा शारांतल्यान प्रो प्रिफेक्ट बोश्रेश्ठ लुईस आंतोनियो कार्दियाल तागले आनी मिशनार संस्थेचे सुमार 30 श्रेश्ठ वडील वो विगा जनरल हाजीर आसतले. तुमकां सगल्यांक आपोवणें. डिसेंबराचे 2 तारखेर सांजचे 4:30 वरार पिलार भौशीक मानपत्र आमी भेटयतले आनी हातूंत आमच्या भारताचो एपोस्टोलीक नुन्सियो, बरोबर आमचो कार्दियाल, आमचो आदारी बिस्म आनी हेर दुसरे बिस्म आसतले. तुमकां सगल्यांक माई मोगाचो येवकार त्या दिसाक डिसेंबराचे 2 तारखेर सांजचे 4:30 वरांचेर. पिलारचो कोवेंत हें पुस्तक आमच्या सुपुल्ल्या पिलाराचो इतिहास आमकां दाखयता. तशेंच मानयो आग्नेलाच्या जिविताचेर थारायलेले कोंकणी भाशेन आनी इंग्लीश भाशेन पुस्तकां आमच्या पुस्तक शाळांक मेळटा. तशेंच ताच्या जिवाक लागू जाल्ल्यो वस्तूंचो एक म्युझियम आमी मोटान मोनस्ट्रीन तयार केल्लो आसा. आमी तुमकां सगल्यांक इश्टांनो काळजांत देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी जाय तो आदार तेंको पिलाचे संस्थेक आनी कितें भाशेन ह्या दिसांनी आमकां दिल्लो आसा. आनीकूय कोणूय दिवंक सोदता तुमचो आदार, जावं ह्या माटवाचें करच्या पासत वो दुसरें करचे पासत आमकां आमच्या ऑफिसांत वचून तुमी दिवची. मोगाळ इश्टांनो, देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. जितलो तुजो भावार्थ तितलेंच तुका थारोवन मेळटलें म्हणून जेजून भासायलेलें आसा. आनी ह्याच कारणाक लागून जायतो लोक पिलार येवन मानेवंत आग्नेलाचे मजतीन जायते उपकार मागतात. आयज रुजारियो गोन्साल्वीस नुवेंतान अशें सांगूंक लायता. हांव सुमार 3 वर्सां हांव सुमार 30 वर्सां मानयेवंत आग्नेलाचो व्हड भक्त. गोंयांत आसतना हांव चुकयनासतना ब्रेस्ताराक नोवेनाक येतालो. जेन्ना भमडा कामांक आसतालो तेन्ना दर ब्रेस्ताराक हांव मानयेवंत आग्नेलाचो उगडास करतालो आनी येवंक जायना म्हूण मानयेवंत आग्नेलाक सांगूंक सुस्कारतालो. ह्या वर्साक नोव्हेंबराचे 11वेर पयलें नोवेन केल्या उपरांत म्हज्या पुतिनी वांगडा भलायकीच्या केंद्रांत गेलो तेन्ना हांवें म्हजें रगत तपासलें. तेन्ना म्हजी ब्लड शुगर 196 मेवली. कांयच वखद घेनासतना दुसऱ्या दिसाक नव्यान येवन हांवें मानयेवंत आग्नेला लागीं मागलें की जेजूचें रगत जें रगतान आमकां सुटका दिल्या तेंच रगत तूं म्हज्या कुडीन घाल आनी जेजू कडेन मागून तूं दुसरे पावट म्हाका बरो कर आनी नॉर्मल रिपोर्ट दी. हांवें सगळीं नोवेनां केलीं, नायट विजिलूय केलें. जेन्ना हांवें रक्तदान करूंक हांगा एनावन्समेंट आयकलें तेन्ना पाद्र आग्नेला लागीं मागलें की म्हाका रगत दिवंक जाय, पूण पयलेच पावट हांव रगत दिता म्हणटूच तुजो आदार म्हाका जाय. रगत दिवच्या त्याच दिसाक सकाळीं परतून हांवें म्हजें ब्लड टेस्ट केलें. ती नर्स अजाप जाली कित्याक आदीं 196 आसलेलो जाल्यार आतां 103 ब्लड शुगर मेवली. मानयेवंत आग्नेलान म्हजेर अजाप केलें देखून मानयेवंत आग्नेलाक दिन वाचता आनी बेगीनूच ताका सांताचो मान मेवो म्हूण मागता. पयश्टानू देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. ह्याच कारणाक लागून आयज जेन्ना आमी आयलोली आसा आमची इतिहासावा आमची आवडी आमचे प्रश्न बावार्थान पाद्र आग्नेलाचे मजतीन देवाच्या हातान घालुया आनी आमची पासत मागतना इश्टानू जायत्या जाणांनी तांचे पासत मागूंक लायलेली आसा तांचेय पासत मागुया. ह्या दिसांनी आमी केरीत भशेन मानयेवंत आग्नेलाक सांताचो मान मेळूंक मागतात तर मानयेवंत आग्नेलाक सांताचो पावंडो मेळ्ळ्या म्हणून मागुया. बरोबर आमी ह्या दिसांनी जी तुमी जी आयलोली आसात बरी भाशेन आयिल्ल्यान तशी बरी भाशेन घरा पावल्यार पडून मागुया कित्याक जायते एक्सिडंटूय घडटात. म्हणून जी सगळीं तेसावा इश्टान एकठांय करुया आनी आमी सगळीं उबी रावया आनी मानयेवंत आग्नेलाच्या नोवेनांत भाग घेवया. उपकार मेळूंक मागणें. सोर पदवेदार देवा आमच्या सोर्गींच्या बाप्पा आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मनान आमी अडकता आनी तेच खातीर तुज्या विचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओरचोऱ्या लिगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वाशी सेवक मानयेवंत आग्नेल एक नामणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानयेवंत आग्नेलाच्या बागीवन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजान तान मागता. तशें जाता मानयेवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरीत जिवितांत भागीदार जाला म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुजी गरज बावार्थान उबार. एक कुणाकुशी फावो कर म्हूण विनयता. मानयेवंत आग्नेलाक बागीवंताचो मान मेळूंक मागणें. अगणीत काकुतीच्या देवा अगणीत काकुतीच्या देवा सोडपोट पडून तुज्या पांयां सोशी आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मानयेवंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेची इगोर्जेची उगोट पुरगोटणे उद्देशी मागता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची नावी आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुर्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात सेवा चाकरी करून मान्यवंत आग्नेला परी तुमी जावंक वावरात. जेजूच्या नांवान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. उचनारा स्वर्गा संवसाराच्या कुर्दोया बापा मोगाच्या आशेता लाल्यो तुजी पोरसा altarak manpadagnela Yorvaşa kurta vorda Bagoy deva kalza chita Fauzalyar tuja burgya Diaskari Sorga Raja Orvasha Kurta Vorda Bagoy Deva Kalza Chita Fauzalyar Tuja Burgya Diaskari Sorga Raja.